अच्युत विनीत नायक दलाल, श्री दामोदर साल कॉम मडगांव हाजो भजनी प्रमुख, हे आमचे सिनियर मेंबर दामोदर बाब पायणीकार, आमचे आनी एक सिनियर मेंबर सुशांत मुळगांवकार. आज सकाळच्यान कार्यक्रम सकाळी 12 वरांच्यान स्टार्ट जालो. भजनी सप्ताह देवाची आरती करून दनपारां 12 वरांचेर सुरवात जाली. मागीर आमी उबे रावन थंय स्टार्ट केलो सप्ताह. ताच्या मागीर दनपारां जेवण जालें. तशें पळोवपाक आज टोटल 6 ग्रूप आसा आमचो. 12 ते 12 म्हणजे आज दनपारां 12 ते आतां रातचे 12 म्हणसर 12 वरांचोच सप्ताह, 24 वरांचो न्हय. तर आमचे टोटल 6 ग्रूप आसा. आतां म्हणसर म्हाका दिसता हो चवथो ग्रूप आनी 2 ग्रूप जावपाचे उरल्या. एक 8 ते 10 आनी मागीर 10 ते 12 जे आमीच सालांतलेच भजनी मंडळ आसा ते आमी ताची समाप्ती करतले. आमचो जो सप्ताह आसा तो दर वर्सा श्रावणाच्या पहिल्या सोमाराक जाता आनी ही वर्सान वर्स जाल्ली परंपरा. हांव कांयच वर्सां एक 7-8 वर्सां जालीं हांव आतां हातूंत लक्ष घालतां. आनी आतां कित्याक आमच्या सिनियर मेंबरांनी मुखार काडिल्ल्या कारणान एक रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन हो सप्ताहाचे फूल भजनाचे जो कार्यक्रम आसा तो बऱ्या भशेन पार कसो पडटलो तें हांव पळयतां. तर आमचो आतां दर दिसा रातची आमची घुमट आरती आसना. नॉर्मल सोमारांनी आमची घुमट आरती आसना. तर जितले आमचे श्रावणान सोमार येता, एक एकदां 5 येता, एक एकदां 4 येता, तर त्या सगळ्या सोमाराक आमची रातची घुमट आरती जाता. तर 10 आरत्यो आमी म्हणटात दर सोमारा. त्याच प्रमाणे बिरेस्तारच्यो सुद्दां आमचो हांगा पुजा जाता. एक दीस आसता पुलीस स्टेशनाचो, एक दीस आसता कदंबाचो, अशें वांटून दिल्यात. तशें आमचो हो सालांतलो हो श्रावणेचो फूल श्रावण म्हयन्याचो आमचो कार्यक्रम. आनी सांगपाक खूब बरें दिसता की आमी एक आमचो प्रयत्न करता की आमचे जे गोंयचे कलाकार आसा मडगांवांतले किंवा मडगांवां भायले, तांकां एक प्रोत्साहन मेळचें. आनी नवी जी पिढी आसा म्हज्या सारकेली किंवा म्हज्याकून ल्हान जे आतां नवे भुरगे आसा तांकां एक प्रोत्साहन मेळचें की देवाची जी भजनां आसा, जी गोंयची संस्कृती आसा ती अशीच सुरू उरूं. आनी हाजो आमी पुरेपूर प्रयत्न करपाचो प्रयत्न करता. Raksha Bandhan is here, and the search for the perfect Rakhi ends now. Visit Sri Bhavani Traders in Margaon, Goa. We have the biggest variety of Rakhis, from traditional threads to fancy designs, for every brother and sister. Why pay more? Get the best wholesale rates in town. Celebrate this bond of love with the best Rakhis in Goa. Find us opposite Jamia Masjid, Shop P3B4, Malbhat Height. Call now 9860160549. Sri Bhavani Traders. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.